हो व्हिडिओ प्ले करता हांव तुमकां. आख्खे गोंयकारान आज हो व्हिडिओ चोयचो. हुबळी अरेस्ट केल्ले. तेजे उपरांत म्हाका क्रायम ब्रांचाचे लॉकअपान दवरलेले. मागीर हांवें अमीत नायक म्हणून एक पुलीस कॉन्स्टेबला कडेन फ्रेंडशीप मारून घेतले. मागीर ते अमीत नायका कडेन म्हयनो भर फ्रेंडशीप मारून घेतले. ताका हांवें सांगलें, म्हाज्या नांवार खुबशे केसी आहा, लँड ग्रेबींग ते हे केसी खूब आसा. अमीत पालेकर एडवोकेटान सांगलें म्हाका, मातसो तूं रुलींग पार्टीचे मिनिस्टर, एमएलए हेंचें नांव घे, पुलीस ऑफिसराचें नांव घे आनी तूं म्हाका व्हिडिओ करून व्हॉट्सअप कर, हांव तुका फुल्ली हेल्प करता. हांवें ताका सांगलेलें हायकोर्टान रीट घालपाक. तर मागीर हेणीन म्हाका सगळे पॉलिटिशियनांचे सगळे नांव घे म्हूण म्हाका फोर्स केले. मागीर हांवें सगळ्यांचें नांव घेवन ताका चार पांच व्हिडिओ करून ताका हांवें ते व्हॉट्सअप केले. मागीर तेणें ते चार पांच व्हिडिओ एक करून, तेणें एडीट करून एक व्हिडिओ करून आनी म्हाजे व्हायरल केले. हांवें ताका व्हायरल करपाक सांगूना, हांवें रीट घालपाक सांगलें. सर, हांव सिद्दीकी खान. हे व्हिडिओचे चोयन कोटा आज जेन्ना अमिता हिंग भितर आपयलो, when the investigation is going on, हो व्हिडिओ व्हायरल जाता. हेजे कित कोटा? हेजे एकूच कोटा that the accused is in touch with the government आनी गव्हर्मेंटाको तो इन टच आसोन आज हो व्हिडिओ कोण ही नाटकां. जरी तरी अमिता व्हिडिओ मेळ्ळो, कोणे जाल्यार दिल्लो आनी तो विसल ब्लोअर म्हूण टॅकिंग आपयला जाल्यार हेज विसल ब्लोअर कोण? How this is directly getting viral with the media? एक कोण धाडलो तेका आपोवपा नाकिंग आतां. सो आज हे हेजे कळोन येता, हो सरकार कित देखून करूं शकता तो. आज हो सरकाराक परिस्थिती असली जाल्या की तांकां आज असले video. So that means this guy is in touch with the government, is in touch with the bureaucracy, is in touch with the police. नाजाल्यार हो कितकोन व्हिडिओ अशें करपाक शकता? आज प्रत्येक गोंयकाराक वाटी कितें जाता तें हे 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 जे आज सारकें तुमकां सगळे तुमी एग्री जातले. सो आज म्हाका सदां हें क्लियर जावपा जाय, who is this whistle blower? एका आपोवपा जाय हिंगा आतां इन्वेस्टिगेशन चालू आसतना. नाजाल्यार मुखार आनी कितको वयतलो investigation? Besides all the other people जे सगळे इनवॉल्वड आहाय, तेंक इन्वेस्टिगेशन करिनासतना आज आमगे अमिताक हिंग आपयला भिरांत दाखोवपाक. जी party is the only political party who is taking the BJP head on. BJP आज आबूज जाल्ली आहा, कित्याक सगळे तेंगे स्कॅम आमी एक्सपोज करताय आनी सगळ्यान मेजर स्कॅम जो लँड स्कॅम आहा, जो एसआयटीचो आहा, जो लँड ग्रॅबिंगाचो, तो आज अमितान एक्सपोज केलो म्हूण तेका आज भितर हाडलो फॉर नो रिजन. आनी तेन्ना आतां हो फेक व्हिडिओ आतां तेमी करूंक लायलो. Justice will always prevail. Justice has prevailed in Delhi. Liquor पॉलिसीचेरय आमकां एशें करून त्रास केल्ले आहा, हिंगाय त्रास कमे जाल्ले. जेन्ना जेन्ना बीजेपी भिता आनी जेन्ना बीजेपी कोटा की दुसरी हुंची पॉलिटिकल पार्टी तांकां भारी पडपाची आहा, तेन्ना ते सगळीं नाटकां कोमेस करपाक. Now it is Amit Palekar, tomorrow it could be me, day after tomorrow could be Cruz and it could be all of us, including all our alliance leaders. But आमी आज सगळे एकठांय रावन गोंयकारांक हेंक एक्सपोज करीत रावतले and we are going to stay united together to make sure that this BJP government is exposed. गव्हर्मेंटाक खबर आसा सुलेमान खंय आहा तो? जरी तरी सुलेमान हुंय आहा तो खबर ना जाल्यार सुलेमानाक कळ्ळें की आज हो व्हिडिओ काडपा जाय म्हूण अमीत भितर आसतना हे हे पिक्चर जें आहा तें पिक्चर बरोवन दवरलो आहा म्हूण ऑलरेडी सांगोन गेलो आहाय. सो हे पिक्चर बरोवन दवरलो, हे पिक्चरा भाग आतां रिलीज जायत आहाय और हे तो ट्रेलर हे म्हणपा आतां आनी हेंगे कित कित जाता तें कळटलें. But the whole story is the government is shit scared. Government भिलोलो आहा आनी हे गव्हर्मेंटागे सगल्यो कार्यावळ ज्यो आहाय, जितले ते जमीन चलो आहाय, हे जमीन म्हाका सदां सगळें भायर सरतले आनी एकाय म्हाका सदां हुंय जाल्यार हुंय आतां धोलो आहा तुमी आनी there is this is what is being manipulated. दोन व्हिडिओ येयल्या तेजे. तो सर म्हणटा, कोणा सर, कोणाक एड्रेस कोत्तो चोय. ना, फाटले व्हिडिओ लेगीत सरूच आसा. Somebody here. First video त्याने काढला. तितूनय सरूच आसता तेजे. ही बिलीव्ह ना, ताका सत मानूंक जाता. डेप्युटी स्पिकरान कितें सांगलो तुमकां? डेप्युटी स्पिकरान कितें सांगलोलें? सत मानपाचें, सत मानपा न्हू तें. डेप्युटी स्पिकरान तुमकां सांगिलां कितें सत मानपाचें, सत मानपा म्हणून. आतां हो व्हिडियो सत मानपाचो, जो अमितान दिल्ली हो व्हिडियो सत मानपाचो, ही गजाल चवकशी करपाची गरज आसा. पूण चवकशी कोणाको करूं जाय? विसल ब्लोअराको करपाची जाल्यार एकाय विसल ब्लोअर हाडचो पडलो, because this is coming directly to the media. I don't know who gave it to them. So चवकशी म्हळ्यार ती हुंयचो कमेस जाता? चवकशी म्हळ्यार ती नांव घेयल्याय तितल्यांक कमेस जाता. आनी जर तर ती नांव घेयल्याय ती सारकें नाय जाल्यार you have to investigate and find out, not call like this to harass the president of a political party. आमगे कितें म्हणप? आमगे म्हणप, you find out, you investigate against everyone who is there, but everybody is free and Amit is sitting inside just because of giving a video. So हाल तुमकां कोणें व्हिडिओ जर दिलो, तुमी पयलीं भितले, पयलीं हाडपा न्यूज. कित्याक नातूक भितर भितर बसयतले. अशें करून ही मेसेज पास जाल्ली आहा. पूण आम आदमी party is the only political party. आम सगळे जे हिंग उबी आहाय, आम भायर सरलो आहाय कित्याक? आमगे प्रत्येक प्रोफेशनासून आम आज भायर सरोन पॉलिटिकल चेंज करपा, हो बदल जो आहा तो चेंज करपा कित्याक मुखार सरले is just because we do not want this kind of things that is happening in Goa. आनी आम मुखार आसतले, आम सदां आसतले आनी आमगे सगळे अलायन्स पार्टनर एकठांय जावन we are going to keep exposing and keep digging into this. बाबू, हे डर्टी पॉलिटिक्सान कोण आसतलो फाटलो? ह्या डर्टी पॉलिटिक्साक ओनली the BJP. हेजे भायर आनी कोण ना. तेंगे आख्खे फूल पॅनल आहा, ते full panel is there behind all these land grabbing issues, and that is the reason they are all playing these cards the way they want. Thank you.